भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. कित्याक बवरतो दीस जावन आसा. हे 3 दीस बवरते दीस जावन आसा. आज प्रत्येक हालेलुयाच्या सणवाराची आमी तयारी करते आसा. प्रत्येक तरान आज सिराकाच्या पुस्तकांत 24:4 ओळी 13 म्हणटा. सिराक चॅप्टर 34 वर्स 13 म्हणटा की आमकां सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांचो आत्मो जियेतलो. सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांचो आत्मो जियेतलो. कित्याक ती आपणा तारकाचेर विश्वास दवरतात. कित्याक ती आपल्या तारकाचेर विश्वास दवरतात. आमच्या मदें आसा प्रत्येक तरान फादर सुनील डिसोजा आज प्रत्येक तरां ही शिकवण दिवन ह्या सकाळीच्या वेळा आम्हा सर्वां खातीर आमच्या खातीर ते मागतले. कालच्या दिसा आमी भाग्यवंत शुक्रार आचरण केलो. जेजू क्रिस्तान आमच्या आनी सगळ्या मनशा कुलाच्या पातकांच्या बक्षणे खातीर ताणें अनुभव केल्या त्या कश्ट आनी मरणाचो आमी नियाल केलो. आनी आज पवित्र सभा पवित्र सोनवार ह्या विशयाचो सोनवार आचरण करता. म्हळ्यार जेजू मेल्ल्याच्या सुवातेक वचून थंयसर विश्रांती करता. थंयसर विशय घेता आनी मौनपणी थंयसर तो जियेता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, शांतपण या मौनपण आमकां आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सबार रितीची लिसांवां शिकयता. जर तर आमी देवाच्या त्या येवजणेचो ह्या आमच्या त्या साल्वासावांचो उगडास केला आमी जाणां सबार पावटी त्या शांतपणाच्या आनी मौनपणाच्या जिविता वरवीं देवान आसार्य केल्ले जावन आसा. देवान हो सोबीत आनी सुंदर संसार रचलो आनी थंयसर देवाचें मौनपण आनी शांतपण लिपोवन आसलें. देवाच्या पदवेन आनी अधिकारान देवान हो संसार रचलो तरी ताच्या पदवेच्या आनी अधिकाराच्या भितर देवाचें मौनपण लिपोवन आसलें.
आणि तेच परी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी मनीस जावन जल्माता बेतलेहेमांत त्या मध्यानाच्या राती सगळो सृश्टी न्हिदोवन विशय घेवन आसतना सगळो मनुष्यकुल विशय घेवन आसतना देव जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारी जल्माता त्या शांत आनी मौनपणाच्या वातावरणांत देवाचो पूत जेजू जल्माता आनी तेच परी मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो निमाणे जावन सक्कड आपल्या जिवितांत संपूर्ण करून आमकां बाचावी दिवन जेजू त्या क्रुसाचेर मौनपणी आनी शांतपणी आपला आत्मो सर्वेस्परा देवाक भेटयता आनी ताकाच तो ओपून दिता. म्हळ्यार देवाची पयली भास जावन आसा मौनपण आनी शांतपण आनी देवाची ती अकरेची भास जावन आसा मौनपण आनी शांतीपण आनी तेच आज आमी आयच्या दिसा नियाल करता. आज जेजू क्रिस्त मौनपणी त्या मेल्ल्यांच्या सुवातेंत विशय घेवन आसा आनी जेजू थंयसर विशय घेत आसतना जेजू थंयसर मौनपणी त्या मेल्ल्याच्या सुवातेर जियेत आसतना जेजू एक महान गडीत करूंक थंयसर तयाराय करून आसा आनी तें जावन आसा ताचेच जिवंतपण. जेजू थंयसर मौन जाल्यार शांतपणी त्या मेल्ल्यांच्या सुवातेर तो विशय घेता जाल्यार त्या मौनपणांत एक उद्देश त्या मौनपणांत एक अर्थ आसा आनी तो जावन आसा जेजूचे जिवंतपण. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारी आसता आसतना सबार रितीची आजापां मनशा कुलाक परगट केली आनी त्याच जेजूची पदवी आनी महिमा त्या सर्व आसार्य मारिफात परगट केली आनी तोच आजाप केल्लो जेजू क्रिस्त आज पावरलेस आज मौन जाला. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आसतना सबार गांवांनी वचोन ताणें सर्गींचे राज लागीं आयला देखून तुमी पश्चाताप करून देवा सरशी फाटी येजे म्हणून देवाची ताणें बरी खबर परगट केली आनी तोच देव आज मौन जाला. होच जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आसतना ताणें सबार मेल्ल्यांक जिवीत केलें आनी तोच जेजू क्रिस्त आज मेला. देखून जेजू क्रिस्त त्या मेल्ल्याच्या सुवातेर आज आसा आनी थंयसर तो शुभ वर्तमान परगट करता. जो कोण जेजू क्रिस्ताच्या समयार ह्या काळार थंयसर आसले गी तांकां जेजून उक्त्यान देवाची बरी खबर परगट केली आनी जेजूच्या जिवंतपणाच्या उपरांत आमकां हर एकल्याक पवित्र सभेन देवाचे उतार परगट केले. पण जो कोण जेजूच्या येण्या पयले ह्या संवसाराक आदेस मागोवन मेलो गी तांकांय त्या जेजू क्रिस्तान बरी खबर परगट केली आनी ती जावन आसा आयच्या दिसा. त्या मेल्ल्यांच्या सुवातेक वचून जेजून थंयसर देवाची बरी खबर परगट केली. देखून जेजूचे ह्या देवाचे मौनपण आनी शांतपण आमकां एक लिसांव दिता. आनी दुसरें जावन आसा मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो जेजू मेलो ते आमी जाणाव आमी सत म्हणटा पूण जेजूच्या मरणा उपरांत मोरी भावार्थान जियेता. ताच्याच शिसांनी जेजूचो तिरस्कार केलो पूण मोरयेन आपलो भावार्थ सांडूंक ना. देखून मोरी भावार्थान जियेता निमाणे म्हणसर आनी त्या देखून एक कारण जावन आसा हर एक सोनवारा आमी मोरयेक मान करता ताका आमी नमन करता. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या मरणातावन जिवंतपणा पर्यंत मोरयेर मात्र ह्या संवसारी भावार्थ जिवो दवरलो. आनी तिसरें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणींनो आख्या संवसारार देवसारान जायते वंड जल्म चिंतलो दीस जावन आसा तो आयचो दीस सोनवार. आयच्या दिसा देवसार भोव संतोश भरीत आनी आनंद भरीत जाता. कित्याक त्या देवसारान चिंतले निमाणे जावन जेजू क्रिस्त सोलवालो.
आमकां आनी हर एकल्याक ह्या संवसार येवन सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो पूण आयज तो मेला. जेजू क्रिस्त सोलवाला देखून आज देवसार चिंता जीक निमाणी जावन देवसाराची. पूण आमी जाणाव जेजू मेलो पूण तो जिवन जालो. देखून हर एक पावटी केदला आमी आध्यात्मीक रितीन मरता. आमी देवसाराक संतोष भरीत करता. आमी देवसाराक आनंद भरीत करता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमी हो पवित्र सोनवार आचरण करता आसतना आमी हो विशेवाचो सोनवार आचरण करता आसतना देवाची कृपा प्रत्येक जावन आज आमी मागया. कित्याक जर तर आमकां देवाची खुशी जाणा जावंक जाय, जर तर आमच्या जिवितांत देवाची खुशी जारी करूंक जाय, तर ते आमकां सकता आमच्या मौनपणाच्या आनी त्या शांतपणाच्या मनोभावा वरवीं. आनी दुसरें जावन मोरये परी आमच्या हर एक संकश्टांत आकांतांत बेजारायेंत मोरये परी आमचो भावार्थ घट करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी निमाणें जावन केदला आमी पातकाक वळख जावन आमी पातकांत जियेता गे आमी देवसाराक संतोष करता. पूण केदला आमी पुना जिवन जाल्या त्या देवाच्या मोगान बरोवन आमी पवित्रपणाची वाट चलोवंक दृढ मनोभावान प्रयत्न करता गी. तेदला आमी जिवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत संतोष आनी महिमा दिवंक शकता. तर ही कृपा आज आमी मागून घेवया. आमेन. सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव करता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव करता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता. सुगी संसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटय, विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय, तुझ्या सारक्या रुपीर केलय. तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव करता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता. म्हाका जिवीत तुवें दिले, मोगाळ कुटुंब फावो केले, क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले, जीवन पावन केले. तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव करता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव करता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाक आमी सर्व आज काळजांत तावन अर्गां पाठवया. देवान आमकां हर एकल्याक आपल्या पुताच्या मरण आनी जिवंतपणा वरवीं
नवे जिवीत आणि सस्नीक जिवीत फावो केला. आमी हर एकल्याने कालच्या दिसा कशे जेजून आपल्या मोगांत बरोवन सर्वस्व आमच्या आणि सगळ्या मनशा कुलाच्या त्या सोडवून सोसले आमी ते नियाल केले. आणि आज आमी त्याच देवाच्या मोगांत बरोवन आमी विश्वासान राखून आसा त्या जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाक. जेजू क्रिस्ताचे पुनर्जिवंतपण आमकां हर एकल्याक एक संदेश जावन आसा. निमाणे जावन आमी एक दीस मरणांतावन जायते वों जाताल्या. एक दीस मोग दुस्मानकाये वयर जिखतलो आनी एक दीस उजवाड कालोका वयर जायते वों जातलो. त्याच जेजूच्या मोगा खातीर त्याच जेजूच्या सोडवणे खातीर आमी देवाक काळजांतावन अर्गां दिवया आनी आमचीच जिणी त्या सर्वेस्परा देवाक भेटोवन दिवया. एक ल्हानशें आनी मोठवें जिवीत देवान आमकां हर एकल्याक फावो केला. हे मोठवें जिवीत सदांच आमी विश्वासान भावार्थान आनी मोगान जियोंक देवाची कृपा जोडून घेवया. आनी अशें आमचें जिवीत ह्या संवसारार आखेर जाता आसतना त्या जेजू बरे आमचो आत्म सर्वेस्परा बापाक ओपून दिवंक देव आमकां फावो करून दी. आमेन. मगाच्यान प्रत्येक तरान देवाचे उतार आमी आयकला. हो सकाळचो दीस जावं दी आमच्या जण एकल्यांक आशिर्वाद असो, बेसांव असो आनी कृपे असो. आज भरती तयार आहे कित्याक सांजेच्या मिसा वचून आमी फेस्त आचरण करता. जायते सेरेमनी आसा. प्रत्येक तरान म्हणजे मगाच्यान ह्या 40 दीस आमी बरे जिवीत जिवन आयल्या. जावं फुरो थोडी वस्तू आमी सरेंडर केला, सोडल्या. परतून आज तो ती सोड सोडया. परतून नाका आमकां. कित्याक आमी देवाची मंदिरां 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 देवाचो आत्मो आमचे भितर वस्ती करता. तस पवित्र आत्मो आमकां आदार दितलो. बोळ 40 दीस आमकां प्राचित करूंक आदार दिलो. तसो सोमी मुखारी हे बरे जिवीत जिवंक आमकां आदार दितलो. आमेन. हांगाची 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उर्पितां उलयतां. म्हणजे 2 साक्स तुमकां शेतां. हांवें म्हज्या धुवे खातीर आनी म्हज्या फ्रेंड्सांच्या भुरग्यां खातीर 12वेच्या बोर्ड एग्जामा खातीर नुस्तें मागिल्लें. ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन धाडिल्लें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी सदांच सांगून आशिल्लें. आनी आमचीं भुरगीं 12थच्या बोर्ड एग्जामांत बरें मार्क्स काडून पास जाल्यांत आनी आतां बऱ्या कॉलेजींनी तांकां एडमिशन मेळ्ळां. तशेंच हांवें म्हज्या ओनये खातीर तेच्या बऱ्या भलायके खातीर पिटिशन घाल्लें. तिची आतां भलायकी मस्त बरी आसा. ताका पासत आमी दुनिया देवाक अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे पासत मागिल्ले खातीर देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I'm calling from Mumbai and I wanted to share my testimony. So I was in this unhealthy relationship from a past couple of years. So I wanted to get out of it. I didn't know where this relationship was heading. So nothing was working out. My mummy used to listen to this prayer of Brother Prakash. So she told me to listen to it. So I started hearing it and I decided to call them and they gave me a word of God. So I started repeating the word of God and it took 2 years, but then now I got freedom from that unhealthy relationship. They gave me a word of God. So I would like to thank Brother Prakash and his team. And I would like to thank Jesus. Praise the Lord. Thank you. Praise the Lord. माझे नाव पॅट्रिक. हांव दुबयतां. म्हजी व्हंकल 28 वीक्स टीन बेबी प्रेग्नेन्सीर आमी डॉक्टरा लागीं रोटीन चॅकअपाक म्हणून गेल्ले. डॉक्टर रिपोर्ट पळोवन म्हणाली की सर्वीक लेंथ 1.1 सेंटीमीटरच्यान की उणें आसा म्हणून.
सो खंयच्या टायमार डिलिव्हरी जावचे चान्सेस आसा म्हणाली. 28 वीक्सार डिलिव्हरी जाल्ले तर भुरग्याची वेट मस्त उणें आसता म्हणून डॉक्टरान 1 मंथाचे फुल बेड रेस्ट सजेस्ट केल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक 35 वीक्स म्हणून कशें की पुश्ट करून नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक म्हणून पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आफ्टर 1 मंथ रेस्ट जावन 1 वीक म्हणून ड्युटी जावन ड्युटीर ते रोटीन चॅकअपाक म्हणून गेल्ल्या टायमार डॉक्टर म्हणा लागली की ऑलरेडी 5 सेंटीमीटर डायल्यूट जाला म्हणून. आनी सेम डेत एडमिशन करून स्कॅनिंग करतना फस्ट एक भुरगे ऑलरेडी हेड डावन करून आसा. मागीर डिलिव्हरी जाते तर सेकंड भुरगे की हेड डावन जावचे चान्सेस आसा म्हणून नॉर्मल डिलिव्हरीक सजेशन केलें डॉक्टरान. पण मागीर आनी डाऊट नाका म्हणून अनेक फावटी स्कॅन करतना दोनी भुरगे की हेड डावन करनासल्यान नॉर्मल डिलिव्हरी जावन दोनी बेबीज आनी म्हजे व्हंकल हेल्दी आसात. इतले पुरा ब्लेसिंग्स आमकां फावो केल्ल्या धन्य देवाक आमी अर्घ दिता. ब्रदर प्रकाश आनी सर तेंच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या खातीर जे कोणें मागलां तांकां सर. म्हजें नांव शलेट कुंबळातां उलयतां. म्हजें टेस्टिमोन दिवंक आशितां. हांव एक सैरीक सोदून आसलें आनी म्हाका सारकें सैरीक जावं नासलें. मागीर हांव डिवायन मर्सी एडोरेशन सदांच पळोवन आसलें. त्या दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धरलां. त्या दाडा म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांव सदांच रिपीट करनासलीं आनी म्हाका देवान बरी सैरीक फावो केलें. आनी म्हजें काजर डिसेंबर 27 जालें. त्या देखून देवाक हांव अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू अब्बा फादर, थँक्यू जिसस, थँक्यू होली स्पिरीट. आनी हें टेस्टिमोन दिवंक हांवें घडये केल्या खातीर हांव पासिता पावतां. थँक्यू.